पोक्तिवोन जुजेवाज गोंयचे नोकेत्र. इश्टानो, तुमकां आमचो नमन. भक्तिवंत जुजेवाजाच्या जिविताचेर थोडो नियाळ करूंक तुमी आयल्यांत, देखून आमी खुशाल जाता आनी तुमकां मोगाचो येवकार दिता. पळयात, फुलां कशीं दोलतात, लारां वेळेर खेळटात, पळयतल्याचें मन उल्हासता धादोसता. ह्याच खातीर आयज आमचें गोंय संवसारभर गाजता. गोंय सुपुल्लें खरें, तरी संवसाराच्या नकाशाचेर एक माणिक कशें झगझगता. सोबीत झाडां पेडांनी, शितळ झरी नदींनी व्हंकल कशें सुरंगायललें गोंय आमचें. गोंयच्या साबार गुणेस पुतांनी तिचें खाशेलपण आख्ख्या संवसाराक शिपडायलां आनी तिच्या गिरेस्त भावार्थाच्या दायजान संवसारांत जेजूचो प्रकाश सुर्या परी परजळायला. ह्या आमच्या सोबीत माणकुल्या गोंयांत क्रिस्टोफर वाझ आनी मारिया मिरांदा ह्या खोल भावार्थाच्या कुटुंबांत एक नवें नोकेत्र उदेलें, जुजेवाज. आमी आसांव बाणावलेच्या गांवांत. हें घोर भक्तिवंत जुजेवाजाचे मांयचें घोर. ह्या घरांत 21 एप्रिलाचे 1651 वर्साक भक्तिवंत जुजेवाज जल्मलो. हे बाणावलीची इगोर्जेची एपीएन भक्तिवंत जुजेवाजाक बातिजम दिल्लो. आमी सांकवालच्या गांवांत आसा. हें जावन आसा जुजेवाजाच्या बापायचें घोर. ह्या घरांत जुजेवाज वाडलो. तो जल्मलो त्या दिसा ताच्या बापायन खंय अशें म्हणलें, एक दीस हो भुरगो एक व्हड मनीस जातलो. ल्हानपणांत थावनूच हें नखेत्र घरांत, वाड्यांत, गांवांत झगझगतालें. भुरगो कसो इस्कॉलांत शिकपांत परजळ्ळो. दुबळ्या धाकट्या सवें मोग मोयपास दाखयतालो. गरजेवंतांक काकुतीन विंगयतालो. देव मंदिराचो ताका खूब मोग आसलो. वेदीची सेवा करूंक आनी मागण्यांत वेळ सारूंक दीस व रात पळयनासतना तो धांवून धांवून इगर्जेंत वेतालो. भुरगेपणा वयली विसरूंक नज तसली एक घडणी ताच्या बापायनूच ताची गोवायकी दिल्ली. हें आसा जोनेल आनी ह्या पणसाचो खांदो ह्या जोनेलाक तेंकून आसलो. जुजेवाज रातच्या वेळार हे जोनेला वयल्यान खांद्याचेर देंवलो आनी असो हे वाटेन तो कुटाडेचे इगोर्जेन गेलो. मागणें करूंक इगोजेच्या दारार दिमी मोडटच धांपलोलें दार खंय आपशींच उगडटालें. देव ताका दार उगडून मोगाचो येवकार दितालो. सांतिस्मा मुखार वरांची वरां दिमी घालून देवाच्या संबंदान तो वाडटालो. ह्या देव संबंदान वाडटाना ताका देव आपोवणें आयलें आनी पाद्री जावचें ताणें पावल मारलें. सांत पावलूचे कॉलेजीन शिकप केल्या उपरांत डॉमिनिकानाचे सांत थॉमस आक्विनाचे अकादेमींत ताणें पाद्रीपणाचें शिकप घेतलें आनी 1676 वर्सा याज्ञिकी माकणी घेवन तो जेजू सुर्याचो चंद्रीम जालो. सायबीण मायचो ताका खूब मोग आसलो. ही सांकवाळची आदली इग्रोज. हे इगोर्जेंत जुजेवाजान ऑगस्टाचे 5 तारखेर 1670 वर्साक
आपणाचीच बॅट करून सायबिणीक चीट बरयली. हे चिटीक आमी म्हणटा गुलामपणाची चीट. मारिया दास म्हणजे मारयेचो चाकर अशें फुडें नांवूय ताका पडलें. श्रीलंकेंत कातोल्क लोकांक भावार्था खातीर पिडापीड सोंसची पडटाली. हें आयकून थंय वचपाचें मन आपल्या वडिलांक ताणें उक्तें केलें. वडिलांनी ताका थंयचे गंभीर परिस्थितीक लागून श्रीलंकेंत धाडिनासतना कानाराक मंगळूराक पाठयलो. कानारांत दोळे दिपकावपा सारको ताणें वावर केलो. लोकां मदें आसलेली बेबदिकाय पयसायली आनी घरांत शांती हाडली. कोसळलेल्या घोराब्यांक पेकोवणी दिली. जेजूचो संदेश परगटलो. मोगान जियेयात, एकामेकाक भोगसात, दोळायेन वागोयात. जसो देव पवित्र तशें तुमी पवित्र जावंक प्रयत्न करात. जाती कातीचो भेदभाव पयसायलो आनी एकवट घडलो. नव्यो शाळा बांदून नवे पिळगेक जाणवायेचें भांडार उक्तें केलें. खेरीत भाशेन बायलांक, दादल्यांक, भुरग्यांक गुलाम कशे विकपाचो धंदो चलतालो. गुलामपणाच्या साखळ्यांनी बांदलेल्या ह्या देवाच्या भुरग्यांक सुटका दिवंक जोसेवाज बारी वावुरलो. पहिले बाट 30 रुपया, दुसरे बाट 30 रुपया, तिसरे बाट 30 रुपया. चलत चलत तुझ्या चलत चलत. बारा रुपया, 15 रुपया, 20 रुपया, 22 रुपया, 25 रुपया, 25 रुपया, 27 रुपया, 27 रुपया, 30 रुपया, 30 रुपया, 35 रुपया, 50 रुपया. अब्बा 50 रुपया. नोच बाजारात आयला मरी. पहिले पावटी 50 रुपया, धंदो पिडार करूंक आयला. दुसरे पावटी 50 रुपया, तिसरे पावटी 50 रुपया. 6 कोवया ताका. दोघे मोडून धरूया. या 50. 50, 10, 20, 30, 40, 50. चला ताज्या सांगता. शांतीन वचा. हांवें तुमकां विकतें घेतल्यान पूण हांव तुमकां सुटका दिता. देवाचो वावर करतल्याक आडकोळी साबार. एके राती पिडेस्तांची मागणी दिवच्या निमतान ताच्या दुस्मानांनी ताका जिवेशी मारची मांडणी काडली. आपल्या निमण्या खिणांत देवाची काकलूत मागूंक ताणें तिमी मारली तेन्ना सर्गींचो उजवाड फांकलो. मारूंक आयिल्ले ते अजापले, धांवून पळून गेले. आयजूय मुडीपू दोंगरार ह्यो झोरी पळोवंक मेळटात आनी पळयतनी अजापतात आनी देवाक वाखाणटात. देवाचें राज परगटतना ताका वडिलांच्यो जायत्यो आडकोडी आयल्यो. देवान दिल्लें याज्ञीकपण काडून घेवन ताका पवीत सोबेतलो भायर रावचो अशें वडिलांनी खोर निर्णय घेतलो. पूण देवान ताका एका विस्मिता वरवीं ताचें नितळ काळीज मन वडिलांक दाखोवन दिलें. मागणें करतना देवान ताका जमनी वेलो उबारून दवरलो आनी वडिलांचें घुस्पल्लें मन उजवाडावून देवान ताचें पाद्रीपण राखलें.
मंगळूर तावन तो गोंया आयलो. श्रीलंकेंत वचपाचो ताचो आवडो अजुनूय जिवो आसलो. ह्याच खातीर सप्टेंबराचे 25 वेर 1685 वर्सा खुरीस मिलाग्र गोंयकार याज्ञिकाच्या जोम्यांत जुसेवाज भितर सरलो आनी ह्या जोम्यांतल्यान आपलो आवडो ताणें पुरो केलो. सोमिया, ओ पळय हांव येता. तुज्या मळ्यांत तुज्या शेळयांक सोदूंक येता. म्हजें घर म्हजो गांव सोडून दिता. म्हज्या गोडच्याक इस मित्रांक पाट करता. तुजेंच नांव परगटूंक, तुजें राज विस्तारूंक, साणलोल्या तुज्या भुरग्यांक एकठांवूंक, संस्कारांनी मजबूत करूंक हांव येता. सोमिया, हांव येता. मोगड माये, तुज्याच हातान म्हजें जिवीत हांव अर्पिता. गोंयचे नोकेत्र जुसेवाज आपल्या घरच्या वावराड्याक जुवांवांक सांगाता घेवन कुलीच्या बेसान श्रीलंकेन भितर सरलो. थंय पावलो तेन्ना लोकांची वळख ताका नासली. कातोल्क भावार्थ परगटूंक बंदी आसतना लेगीत तो गुप्ती भावार्थ शिपडावंक लागलो. जेजूक परगटूंक आनी थंयचो भावार्थ राखूंक तो भिकारी, काकोणकार, पदेर, नुस्तेकार, धोबीण आनी वेपारी जालो. असले वेगवेगळे भेस घेवन ताणें थंयचो कातोल्क भावार्थ राखलो आनी जिवो दवरलो. देवाचें उतर परगटतना देवूच विजमिता वरवीं आपलें उतर खंय थिरायता. जुसेवाजान परगटलेलें उतर देवान जायत्या विजमितां उदेशीं थिरायलें. देवदुरू वया ह्या नदीच्या उदकाचेर चलून पलतडी गेलो आनी देवाक आशिल्ल्या भावार्थ्यांक संस्कार समरमले. रानांतल्यान वेताना उचांबोळ जाल्ल्या होत्याक थंडायलो. कॅन्डी राजान भावार्था खातीर बंदखण सोंसली आनी पावसाच्या विजमिता वरवीं देवानूच ताका बंदखणींतल्यान सुटका दिली. तशेंच कॅन्डी राजान उक्तेपणी धर्म परगटूंक ताका सत्या दिली आनी गोंयांत थावन आनीक पाद्री हाडूंक राजाची ताका परवानगी मेळ्ळी. अशाचे पिडेन सांपडलेल्यांक, सांडलेल्यांक आनी सोडलेल्यांक जुसेवाजान वेंगयली. जाती काती भेदभाव नासतना ताणें तांकां आपल्या हातांनी फोंड काडून मातयेक लायली आनी तांचे ओतमे देवाक उबारले. जेजूचो वावर करतना जुसेवाज त्या काळार पासून वेगवेगळ्या धर्माच्या भाव भयणां सोवें शांती एकवटाच्या संबंधान जियेलो. जुसेवाजाचो वावर भोवूच चड ताच्यो हिस्पा भायर कथा आयज आमकां आयकूंक मेळटात. 24 वर्सां खंय हें नोकेत्र श्रीलंकेन जगजगलें. ताणें थंय देवा उतराचें बी ओपून मातयेचें भांगार केलें. कांट्या सुवातेर बोरवंशाची फुलां उपजयलीं. सुक्या सड्याचेर सोयबा वर्तें जिवीत दिवपी सोबीत बागो किल्लायलो. ल्हानूचपणी अपुरबायेन घरचीं ताका सांतुलो म्हणटाले. तें ताणें आपल्या भाग्यवंत जिविता वरवीं खरें करून दाखयलें. मरणाचो वेळ लागीं पावतना ताणें आपणाक खाटीवेलो जमनीर दवरूंक मागलें. कितलो म्हूण खालती चाकोर वो जेजूचो. कितलें म्हूण व्हड काळीज ह्या भक्ताचें. निमाण्या खिणापर्यंत ताचें काळीज दुबळ्या सोवें वडलें. मरणाच्या वेळार एक जाणटी वस्तरी थंडेंत आकुट्टाली, कडकडटाली. आपलें पांगरोण ताणें तिका दिवंक लायलें आनी शेकी आपल्या हातांत खुरीस घेवन पास्कांच्या उजवाडान नव्या जिविताच्या बरवंशान
ताणें सोत मानता म्हणलें आनी लागीं आसलेल्या पाद्री भावाक सांगलें, म्हज्या पाद्री भावांक सांग हांव एक नीज कातोलक कसो मरता. ह्या पाद्री भावान ताका सांगलें, तुजो आमकां निमाणो संदेश दी. आनी ताणें अशें म्हणलें, जे मनशान जिवीतभर करूंक ना तें मरणाच्या वेळार केन्नाच करूंक जावचें ना. निमणो वेळ पावलो. जुझेवाज आपले नदर दोळे ऊंच ऊंच उबारून लावून आसलो. ताका कांयच दिसनासलें, पूण ताका कळ्ळें कितें तरी ताका दर्शन दिश्टी पडटा. तेन्ना ताणें व्हडल्या ताळ्यान सिंगला भाशेन म्हणलें, जेजू, आनी आपलो प्राण सोडलो. ताका कळ्ळें जेजू ताका व्हरूंक आयला आनी जेजून ताचो आत्मो आपल्या कोपान घेतलो. जानेराची 16 1711 वर्सा दोळे धांपले. ताच्या मोलादीक जिविताक नोमान करून बुद्दीस राजान ताची कूड 3 दीस लोकांच्या दर्शना खातीर उक्ती दवरली आनी तिसरे दिसा कॅन्डीचे इगर्जेंत निकिपिली. 5 जुझेवाजाच्या संवसारी जिविताची पणटी पालोवली खरी, पूण ताच्या भाग्यवन जिविताचो परजळ परजेच्या काळजा मनांत जिवोच उरलो. ताची भक्ती वाडत चडत गेली. देखून कोचीनच्या बिस्पान पेद्रू पाचेको हाणें 1713 वर्सा ताका सांताचो मान मेळचो म्हूण वावर सुरू केलो. जानेराची 21 1995 वर्सा पाप साहेब जोआंव पावलो II हाणें ताका भक्तिवंत म्हूण परगट केलो. भक्तिवंताचो मान मेळचे खातीर एक मिलाग्र जाय आसली आनी ती मिलाग्र कॉझ्मी जुझे कोस्ता ह्या भुरग्याच्या अजापवंत जल्मांत फावो जाली. जल्मा वेळार ताचो आनी ताचे आवयचो जीव संकश्टांत आसलो, पूण पाद्र जुझे वाजाचे मजतीन देव तांकां पावलो. कांयच वायट जायनासतना भुरगो जल्माक आयलो. फुडें पिलारचे संस्थेन हो भुरगो पाद्री जालो. 5 जाणांनी पाठ काडलो. हांव पाळ्यान जल्मलो पयले फावटीर. ते जाल्यार पाळ्यान जल्मलो आनी मागीर ताणें गोडयत रात हाडलो हॉजनाक. तो बेडो मोनो कितेंय जावंक जातालो. हो भुरगो असलो वाचप आनी सगळे भाशेन पाद्री जावप पाप साहेबान मानून घेतलो एक मिलाग्र म्हूण. तेच भाशेन जानेराचे 16 2000 वर्सा ताचे परबे दिसा ओल्ड गोवा से कॅथेड्रलान ताका गोंयचो आस्कारी म्हूण परगटलो. जरूय आयज तो सोंपल्यार 300 वर्सां अदीक जाल्यान तरी ताची भक्ती आज पासून मंगळुरांत, श्रीलंकेंत आनी गोंयांत वाडत चडत आसा. आज ताच्या नांवान जायतो बरो वावर चलता. जायते देवसांव आयज ताच्याच भक्तीपणाक लागून इगर्ज मातयेंत भितर सरला. आज तो परजेक एक विस्वाशी मदेस्ती जाला. ताचे वरवीं जायत्या भावार्थ्यांनी जेजूक आपल्या जिविताचो धनी आनी सोमी केला. जायत्यांनी आपले जिणेंत ताच्याच स्वयंभावडत्या जिविता उदेची प्रेरणा घेतल्या. हजारांनी लोक आयज सांकवाळचे सांक्तुआरीन आपल्यो दुखी खुंती घेवन ताचे वरवीं जेजूची मजत मागूंक येतात. ताच्याच आदाराचेर पातयेवन जायतीं जाणां आपल्या दुयेंस पिडांक फुडो करतात. हेच नदरेन सांक्तुआरीन तशेंच ताच्या घरांत मिसां, तेज, खुर्साच्यो वाटो, कुमसारां, धर्मीक दाखोवण्यो, विनोतीची आनी पिकोवणीची मागणी, रेतीर, जागरणां घडून हाडटात.
इश्टानो, हे धर्तरेर जायते मनीस जल्मले आनी मरून गेले, पूण थोड्याच मनशांनी आपलें जिवीत आनी नांव संवसारांत अमर करून दवरले. पाद्र जुजे वाज हांतलो एक व्हड मनीस. तो न्हयच फकत एक महान मनीस, पूण देवाचे कुरपे झरीचो आनी देवा मोगाचो एक उत्तम चाकूर. दर एका क्रिस्तांवांक तो नमुनो. बाबार्थाचो उजवाड जावंक तो आमकां आपयता आनी शुभ वर्तमानाच्या तत्वांक साक्षी दिवंक आवाहन करता. इश्टानो, आज आमी ताची ओळख घेतल्या. हे ओळखींतल्यान आमची काळजां देव कृपेन भरल्या. आज आमी ताच्या भाग्योन जिविताचेर दिश्ट घातल्या. हे दिश्टेन आमच्या जिविताची वाट उजवाडीत जाल्या न्हय. भक्तिवन जुजे वाज जेजू सुर्याचो चंद्रीम जालो. जेजू सोडवंडरा खातीर तूं कितें करता? जेजू उजवाड, हो उजवाड घेवन चल आनी भक्तिवन जुजे वाजा भाशेन जेजू सुर्याचो गोवाय जा. Sokli borsa, por condita, Suze vasa, kamcha goye karma boye. Ritsloi mok tacha ektara, o gori, kakluti chaleva, Sokli borsa, por condita, Suze vasa, kamcha goye karma boye. Ritsloi mok tacha ektara, mukti vonta Suze vasa, Majulia goye askaria. Makam kaku, Suricha porta, Suricha porta. Makam kaku, Suricha porta, Suricha